नमस्कार. गोंयान 5 दीस जाल्या विधानसभा चलिल्ली आसा आनी फाल्यां निमणो दीस. गोंयान खुबशे प्रोटेस्टूय चलिल्ले आसा आनी चिंबला सारको जो वाठार आसा तो प्रोटेस्ट करून आयज मेगा प्रोटेस्टाचेर पाविल्लो आसा. तांकां असेंब्लीन वचपाक मेळना म्हणून तांच्यांनी तो प्रोटेस्ट जाहीरीत दवरला तांचो. आनी खुबशे तरेचे तशेंच तुयास सारक्या वाठारान जंय लिंक करपाक जाय हॉस्पिटल म्हणून थंय प्रोटेस्ट चलिल्लो आसा. आनी खंय एक वटेन मिनिस्टर म्हणटा की प्रोटेस्ट चल्ले ते फक्त एक ट्रेंड जावन गोंयान आसा. तर आमचे न्यूज रूमान आमी हांगा आसा आनी आमचे डायरेक्टर अन्वेषा सिंगबाळ हांच्या कडेन जाणून घेवया की तांचे हांचेर कितें म्हत्व आसा. खरें म्हळ्यार फाल्यां आमी ओपिनियन पोलाची 60 वर्सां मनयतात. जनमत कॉल जाल्लो 60 वर्सां फाटीं आनी जे जॅकबाब सिकेर हांच्या फुडारपणा खाला आमी म्हणटात की तो ओपिनियन पोल जालो किंवा तांचे खूब व्हडले कॉन्ट्रिब्युशन आशिल्लें. ते ज्या मतदारसंघांतल्यान निवडणूक सदांच लडटाले तो सांताक्रूज मतदारसंघ, जंय ज्या वाठारांतले ज्या चिंबल वाठारांतले लोक सध्या रस्त्यार आसात. म्हळ्यार एका वटेन 60 वर्सां उपरांत आमकां दिसतालें की खंय तरी गोंय फुडारिल्लें आसतलें, गोंयचो प्रोग्रेस जाल्लो आसतलो, डेव्हलपमेंट जाल्लो आसतलो. आनी अशा वेळार आमी पळयतात की पुराय गोंय सध्या रस्त्यार आसा. चिंबला खंय तरी एजिटेशन चल्लां, पेडण्यां चल्लां, मयां चल्लां, काणकोणकारांक दिसलो जिल्लो नाका. कितलेशेच विशय आसा जे सध्या गोंयकार ओगी रावनासतना, न्हिदूंक नासतना आयज रस्त्यार आयिल्ले आसा. म्हाका दिसता सरकारान म्हणजे असेंब्ली 5 दीस चल्ली खरी, फाल्यां 5वो दीस आनी त्या असेंब्लीन आमकां दिशिल्लें की हे विशय प्रखरपणान येतले. पण एका तरेन असेंब्लीन आमकां फकाणां जाल्ली दिसतात. आनी ज्या असेंब्लीन आमी मानतात की सेंक्टम सेंक्टोरियम म्हळ्यार एक पवित्र असो जागो जंय आमदार म्हणया, मंत्री म्हणया तांणी योग्य तरेन सगळे हे विशय डिस्कस करपाक जाय, सुटावे करपाक जाय प्रश्न, थंय आमकां ही फकाणां जाल्ली दिश्टी पडटात. सो हांव इतलेंच म्हणन की फाल्यां जेन्ना आमी जनमत कॉल मनयतात, 60 वर्सां मनयतात, तेन्ना हे जागे जाल्ले जे गोंयकार आसात तांचें मत, तांचे तांकां जें दिसता ते सरकारान खंय तरी आयकुचें आनी आपले दोळे उगडून सरकारान आतां खंय तरी गोंयकारां खातीर काम करपा खातीर मुखार सरचें. तशेंच आमचे मदीं हांगा विशंबर म्हणून आसा ते व्हिडिओ एडिट करता. हांगा तांचे आमी मत जाणून घेवया. गेले काही दिवस आपण पाहतोय की चिंबल या गावात लोक मोठ्या प्रमाणावर आंदोलन करतायत किंवा सरकार विरोधात लढा देत आहेत. मुळात गोवा सरकारच नाही तर आपण एकंदरीत दृष्टीत पाहिलं तर कुठलंही सरकार असो, पर्यावरण हा विषय नेहमी गौण किंवा म्हणजे कमीपणात मानूनच आपले वेगवेगळे प्रकल्प राबवत असतो. त्यात कुठल्याही निसर्गाचा वगैरे विचार केला जात नाही. पण गोव्यातली लोक सजग असल्यामुळे सरकाराविरोधात जे काही त्यांच्यानी जे रान पेटवलंय ते आज मोठ्या प्रमाणावर पणजी राजधानीत पोहोचलंय. तसंच आज गोवा विधानसभेचं हिवाळी अधिवेशनही चालू आहे. त्यामुळे लोकांचे आंदोलन अजून किती पुढेपर्यंत जाते हे आपणास पाहावं लागेल. तसंच चिंबलचाच विषय नाही तर लँड ग्रॅबिंग असो किंवा मायनिंग असो यांसारखे जे पर्यावरणीय विषय आहेत गोव्याचे ते अतिशय महत्वाचे आहेत. त्याच्यावर सरकारने लक्ष दिलं पाहिजे. आणि चिंबल हे नुसतं आंदोलन नसून एक टाइम बॉम्ब आहे असं मला वाटतं. कदाचित तो सरकार विरोधात लवकर फुटेल असं मला वाटतं. तशेंच आरपोरा सारको विशय जो अजून सरकारान मतेन धरूना आनी आतां आमचे मदीं आसा आमचे एडिटर विश्वनाथ नेने, तांचे कडेन आमी जाणून घेवया. जशें तूं म्हणलें की विधानसभा अधिवेशनूय सुरू आसा आनी आयज विधानसभा अधिवेशनान भितर खूब वादळी चर्चा आमकां पळोवपाक मेळ्ळी. चर्चेचो दर्जो हाचेरूय लोकांनी प्रश्न उपस्थित केले. आमी स्पेशल एक रिपोर्ट केल्लो आसा. जशें विश्वंभरान म्हटलें की चिंबलाचो हो जो आतांचो प्रोटेस्ट आसा तो खंय तरी टायम बॉम्ब सरकारा खातीर थारतलो काय कितें. तर फक्त चिंबला अशें न्ही, ताणें जें म्हटलें ताका आनी एड करप म्हणजे फक्त चिंबला सद्या आंदोलन चालू ना. एके वटेन चिंबलकार रस्त्यार देंवल्या, ते सरकाराचे अगेन्स्ट 2 हात करतात. सकाळच्यान तांचो हो सगळो मोर्चा आंदोलन जे कितें चालू आसा आनी ते आतां अशें म्हणटात की सरकारान तो स्क्रॅप केलो प्रोजेक्ट. अशें जेन्ना सरकार जाहीर करतले तेन्नाच आमी हांगाच्यान वतले म्हणून. सो आतां त्या स्टँडा पर्यंत ते पावल्या. दुसऱ्या वटेन विधानसभेन मुख्यमंत्री सांगत आसा की आमी तांकां अरेस्ट करचे ना, आमी तांकां कांय करचे ना. बट सरकार खंय तरी बागावता काय तर आमकां ते बागावतना दिश्टी पडना. सो सरकार लोकांचो अंत पळयता काय होय प्रश्न ह्या निमतान फुडें आयला. चिंबला जालें, त्या वटेन तुयां
तुयेचे जे CHC म्हणजे कम्युनिटी हेल्थ सेंटर आसा ते हेल्थ सेंटर GMC कडेन लिंक करचे म्हणून फाटले कितलेशे दीस जाले थंयसरले जी कृती समिती आसा ती मागणी करता, ती धरण्याक बसल्या, आंदोलनाक बसल्या. सो थंय तेंच्यांनी मशाल मोर्चा काडला. परत आयज काल म्हापसा रिटायर्ड जस्टीस फेर्दिन रेबेलो हांची मिटींग जाली. आयज ती आतां मडगांवां आसा. सो कांय दिसा पयलीं आमी पळयलां हरमलाय लोकांनी मोठ्या प्रमाणात रस्त्यार देऊन जे लँड कन्वर्जन थंय जे जाताले तेच्या अगेन्स्ट मशाल रॅली काडली आनी तो प्रश्न लावन दवरिल्लो. मागीर सरकाराक एक पावल फाटीं मारचें पडलें आनी तें रद्द करचें पडलें. प्रोविजनल जे कन्वर्जन काडिल्ले तांणी तें. सो एकंदर आमी जर पळयत जाल्यार फाल्यां आमचो ओपिनियन पोल, जनमत कौल, जंय गोंयान आपली एक वेगळी आयडेंटिटी स्थापन केली आनी आमी वेगळें राज्य आमचें अस्तित्व वेगळें आमी स्थापन केलें. त्या फाटभुंयेर आयचे ह्या दिसा आयचे सांजे आमी जर पळयत जाल्यार गोंयान सगळ्या वाठारांनी सरकारा आड खतखत आमकां दिश्टी पडटा. आतां हें सरकार तें कशा पद्दतीन घेता कारण आतां वेंचणूक लागीं पावल्या. विधानसभेचें इलेक्शन जें आसा, वेंचणूक जी आसा ती 2027 जावपाची आसा. त्या फाटभुंयेर ही लोकां मदीं जाल्ली एक चळवळ्यो ज्यो सुरू जाल्या तें सरकाराक कितलें म्हारग पडटलें. सरकार कशे पद्दतीन हें आतां डील करतलें. युनिटी मॉल जी लोक मागणी करता तसो तो सरकार रद्द करपाचें धाडस दाखयतले काय, लोकांच्या लोकभावनेचो आदर सरकार करतले काय, हे सगळे प्रश्न आसा. आनी आतां हो मोमेंटम खंय तरी सुरू जाला. तो कितलो फुडें वतलो सरकारा आड, सरकार तो स्ट्रॅटेजिकली कसो डायवर्ट करतलो काय, विरोधकांची भुमिका कितें आसतली. लोक रस्त्यार देंवल्या सगळे वटेन पूण तेंकां विरोधकांची कितली साथ मेळटली ह्याचेर सगळें फुडलें जें भवितव्य आसा गोंयचे अस्तित्वाचें, गोंय राखून दवरपाचें तें कशे पद्दतीन तेका दिशा मेळटली हें आतां सुरू जाला मोमेंटम. तो फुडें कसो वता हें पळोवचें पडटलें. गेली 18-19 दीस जो चिंबलकाराचो प्रोटेस्ट चल्लेलो आसा ताजेर आमकां खुबशे अपडेट्स आनी तशेंच ब्रेकिंग मेळटात. आनी जेन्ना ह्या न्यूज रुमान ते ब्रेकिंग अपडेट पावता ते कशे तरेन लोकां मुखार मांडचे तो एका सोशल मिडिया एक्झिक्युटिव्ह खातीर एक चॅलेंज आसता. तर ह्या वेळार आमी कनका हाच्या कडेन विचारया की ताका कितें फेसीस करचें पडटा. सो ह्याचे जर मी जे काय घडतंय गोव्यात ह्या दिवसांनी किंवा मागच्या काही दिवसात तर एक शब्द जो इव्हन आम्ही आमच्या व्हिडिओमध्ये वापरतो तो अस्वस्थता ती खूप दिसते आपल्याला. नॉट जस्ट चिंबलमध्ये तर खूप कडेने सुद्धा दिसते. त्यावर एक म्हणजे कम्पॅरेटिव्हली इन द सेन्स की एक आपल्याला असंही कळून येतं की जर लोक एकत्र आली किंवा युनाईट झाली तर ते बदल आणू शकतात. आणि चिंबलचा एक प्रकार आहे जिथे म्हणजे एक इन्सिडेंट आहे जिथे त्यांचे पूर्ण डिमांड्स मिळाले नाहीत त्यांना पण त्यांचे कुठेतरी समवेअर त्यांचे जे डिमांड्स होते तिथपर्यंत ते पोहोचलेत. सगळे नाही आहेत मिळाले बट कुठेतरी पोहोचलेत. ऍटलीस्ट समथिंग इज बेटर दॅन नथिंग झालंय त्यांचं. त्याच्यानंतर आताच मी बघत होते व्हिज्युअल्स ते मशाल मिरवणूक जी त्यांची काढल्यात तिथे सुद्धा परत तोच की लोक एकत्र येतात आणि लोक जर एकत्र आली तर ते काहीतरी बदल घडू शकतो. हे एक खूप सिग्निफिकंटली दिसतंय सध्या. मग आणि ते सुद्धा जसं विश्वंभरने म्हटलं तसंच हे सगळं जे घडतंय सध्या इट कुड बी अ साइन म्हणजे टिकिंग बॉम्ब जो म्हणतोय आपण त्याला इट कुड बी अ साइन ऑफ दॅट ऑल्सो की मे बी द करंट जनरेशन और जे आता लोक आहेत गोव्यात ते सुशेगाद न होता कुठेतरी उठतायत आणि त्यांना त्यांचा हक्क हवाय किंवा त्यांना जे हवंय ते मिळवून राहणार गोईंग अगेन्स्ट आहे. आमच्या चॅनलाचें नाव वॉयस आणि चिंबलकारांचो आवाज आमचे मेरेन पावोवपी मुखेल काम करता ते आमचे फिल्डा वयले रिपोर्टर. आणि आता आमी ताज्याच कडेन उलोवया की ताका इतले दीस तांच्या मदीं रावून कशें दिसलें आनी कितें अनुभव ताणें केलो. पळयत जाल्यार आयज तेंचो 19वो दीस प्रोटेस्ट करता ते आनी कालूच तेंचें उलोवप जाल्लें CMA कडेन आनी CMAन तांकां म्हटलें की जी गजाली उलोवन सॉल्व जाता ताका रस्त्यार येवपाची गरज ना. बट जेन्ना होच जर जो आन्सर दिलो CMAन होच तांकां तेन्ना हांकां विचारलो प्रोटेस्टर चिंबलकारांक विचारलो ते म्हणटा तांकां उलोवन जें जायना तें आमी बसोनूच करतले. तांकां हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप जाल्लो जाय. ते म्हणटा आमकां हो प्रोजेक्ट आमच्या गांवांत नाका.
ते कित्याक तरी बिकॉज जशें तुमी पळयता थंय तेंचो तोयार लेक आहा, तेंकां ते तोयार लेक जाय आनी ती एरिया आहा ती वेटलँड एरिया. सो हेच स्टार्टिंगाचो मुद्दो आसलो. बट गव्हर्मेंट म्हणटा जाल्यार तो मॉल येयलो तांकां कामां मेळटलीं हें मेळटलें. तेंचें म्हणणें आहा कसलीं कामां. पूण आमी पयलींच्यान आयकता गव्हर्मेंट म्हणटा कामां मेळटा सगळें जातलें हें जातलें प्रॉमिसीस दिता बट ते खंय ना खंय फेल जाता. आतां आयज सगळे लोक व्हडलो प्रोटेस्ट जाल्लो आयज पळयता एक 500-600 लोक येयल्ले आनी तेंचो आयज मुद्दो असो ते 500-600 लोक घेवन एसेंब्लीन वयतले म्हणून. बट तांकां वचोंक मेळना. जस्ट तांकां वचोंक मेळना म्हणून ते आयज तेंच्यांनी थंय धरना घेतला आनी सगळीं बसले जमनीर बसले रस्त्यार बसले. सो आजुनूय तो चालू आहा, आजुनूय ते मिनिस्टर सरकार रावला आनी हांगा चुकता कितें पळय गव्हर्मेंट पळयता सगळें लोक बोवाळ घालता आड्ड्यो घालता तांकां आतां लिटरली रस्त्यार हाडला. खंय तरी ट्रान्सपरन्सी आनी अकावंटेबिलिटी ना हेंची. सो गव्हर्मेंटान हें पळोवंक जाय. जस्ट बिकॉज कितेंय म्हटलें आतां गव्हर्मेंट म्हणटा आमी लेकाक प्रोटेक्ट करतले अशें पयलींय म्हटलेलें खूब कितें केल्लें प्रोजेक्ट. फॉर एक्झाम्पल मोपा एअरपोर्ट घेतलेलो म्हणजे लोकांक खूब बरेपण गावतलें हितून बरे जॉब्स गावतले. म्हाका दिसना खंय कितें जाल्लें अशें म्हणपा जावन म्हटलेलें पयलीं अशें खंय कांय जायना. दुसरें म्हटल्यार बर्ज बाय रोमिलीन जाल्लो एक इन्सिडंट जाल्लो फाटल्या दिसांनी थंय 25 लोकांची मृत्यू जाल्ली. आजुनूय तो कोर्टान भोंवता आजून कांय सॉल्व जावना. फाटल्या दिसांनी आमचो मायकल लोबन म्हटलेलें स्टेटमेंट दिल्लो व्हडलो की कोणान हें केला तांकां बेल न्हू तांकां जेल जावंक जाय. सारकें ना न्हू. बट आनी कोण जे डिसीज आहा तांकां 2 करोड गव्हर्मेंटान 2 लाख दिल्ले म्हणटाले ते बट ते नॉर्मल जाले दिवप आसता जाले. बट ओनर्सांनी खंय तांकां हांकां खंय 2 करोड दिवंक जाय. म्हाका एक सांग हे जर इतलें म्हणटा तूं थंयचो MLA आहा जाल्यार तुवें तें सगळें पळोवंक जाय आसलें पयलीं लायसन्स इश्यू केला हें केलें. ब्लेम गेम खूब चलता. एकदां इन्सिडंट जालो तुवें केल्लें हांवें केल्लें आपट्याणें परमिशन दिल्ली हाणें परमिशन दिल्ली खूब कितें हें आसता. आनी खंय तरी एक व्हिडिओ पळयल्लो हांवें खंय तरी एक युनियन कितें आसलें तितून तो म्हणटा गव्हर्मेंट BJP गव्हर्मेंट सगळ्या उजो पेटल्या उपरांत रोखडे 40 मिनटान पावले आनी तेंच्यांनी बॉडी बिडी सगळे काडले. म्हणजे तूं म्हणूंक सोदता कितें की सगळें जावन तुमी येयले म्हणजे व्हडले आमचो गव्हर्मेंट व्हडलो. तुमी घेवंक जाय हे सगळें पयलीं जावंक जायना म्हणजे प्रिकॉशन्स घेवंक जाय आसले न्हू. तिसरी गजाल म्हटल्यार फाटल्या दिसांनी आमी एक व्हिडिओ केल्लो हांगा ग्रँड हयात इल्लिगली ते आपली वॉल जी आहा ती वाडयताले. सो थंय आमी एक व्हिडिओ केल्लो आनी व्हिडिओ करता करता आतां रिजन कितें वॉल तेंच्यांनी वाडयली थंय त्रास जाता लोकांक सामान्य लोक जे नुस्तें करता तांकां बी नुस्तें मारता तांकां हें जाता तेंची भायर घेतली आमी. सो खंय तरी दिसून येता जे सामान्य लोक आहा जेंचे कडेन नॉर्मल जे पयसो ना कांय ना बऱ्या भशेन लायफ जगता आनी जो दुसऱ्या कडेन पळयत जाल्यार अमीर लोक पॉश लोक म्हणटा पळय जेचो पयसो भरला वायट आसूं काळो आसूं कितें आसूं तांकां चड फायदो आसा. आतां फाल्यां जर म्हाका खंय तरी म्हाजी एक प्रॉपर्टी आनी म्हाका खंय तरी कितें बांदूंक जाय म्हाका खंय तरी ऑफिसान धाडटले हांगा धाडटले थंय धाडटले 4 ऑफिसाक घेवन येतले. हेच जर तूं दुसऱ्या वाटेन कोण व्हडलो पॉश विथ इन्फ्लुयन्स पळयत जाल्यार तेणें ताका सांगलें खंय तरी पयशे मारले हे कामां रोखडे येता. आनी हांव पयलींच्यान पळयता आमचे गव्हर्मेंट हांगा गोवान म्हणना इंडियान तूं खंय धर हेंच चलता पयशे दी काम करून घे. सो होच म्हजो पॉयंट आसलो. तशेंच आमचे मदीं आसा सिद्धांत जे आमचे न्यूजान हांगा एंकर म्हणून काम करता मार्केटिंगान काम करता आनी तांणी विधानसभा लागीं पळयल्ली आसा. ताज्या कडेन जाणून घेवया की ताजे हाजेर कितें विचार आसा ते. फाटले 4 दीस आमी जे कितें पळयता विधानसभेच्या टायमार चालू आसा तेच्या व्यतिरिक्त फाटले जर 2 म्हयने जर पळयले गोंयांत जे कितें घडामोडी चल्ल्या अशें दिसपाक लागलां की हें आमचें गोंय न्ही. आमी ल्हानपणांतल्यान ज्या गोंयांत वाडल्यात ज्या एनवायरमेंटान आमी वाडल्यात तें एनवायरमेंट आतां उरिल्लें ना. दुसरी गोश्ट म्हणजे ज्या पद्दतीन टुरिजमा खातीर गोंयचे जे इमेज चेंज जाले त्या नंतर जे कितें कमर्शियलायझेशन गोंयांत आयलें तेचो गोंयाच्या इमेजीक फायदो जावं ना पयल्यान नुकसान जालां. म्हणजे भायल्यान इन्व्हेस्टर्स आयले सगळें जालें बरें जालें बट इन्व्हेस्टर आयल्या उपरांत खुबश्यो इल्लिगॅलिटीज तेंच्या वांगडा आयल्यो. जशें आमी बर्चाच्या टायमार पळयलें कांय परमिशन्स नासतना ते ऑपरेट करताले. फायर सेफ्टी बद्दल तेंचे कांय नॉर्म्स फॉलो जावं नाशिल्ले आनी त्या नंतर खुबश्या रिसॉर्टांचेर आपूण मारल्या सारकें करता आनी तुमी रडल्या सारकें करा अशी काही ती एक्टिविटी जाली. त्या नंतर ते परत थोडे रिसॉर्ट ओपन सुद्दां जाले. तर हें आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी आमी गोंयकार खूब शांत म्हणजे भायर सुद्दां आमची इमेज अशी आसा की गोंयकार केन्ना आवाज उठयना तुमी कितें म्हटलें जाल्यार ओगी रावता. पूण आयज चिमलाकारांनी हें दाखोवन दिलें की गोंयकार हो एक धगधगतो ज्वालामुखी कसो आसा.
खूप टाइम सगळे पळयत रावतलो पूण जेन्ना उद्रेक जातलो तेन्ना हे अशें पळोवपाक मेळटले. म्हणजे ज्या पद्दतीन चिमलाकारांनी आयज हो प्रोटेस्ट केला, गव्हर्नमेंटाक खंय तरी सिग्नल मेळ्ळा की इतलीं वर्सां जें कितें जालां लोकांक तें आवडूना, खूब वर्सां लोक ओगी रावले, पूण आतां ह्या फुडें लोक ओगी रावचे ना. आनी आमच्या तरणाट्यां खातीर हो खूब व्हडलो एक समज आसा की ज्या पद्दतीन चिमलाकारांनी आपल्या गांवाक, आपल्या एक तळ्या खातीर जर इतलें करपाक शकता, तर आपल्या राज्या खातीरच न्ही, आपल्या पूर्ण देशा खातीर आमी खूब कितें करपाक शकता. आनी अशा पद्दतीचे आवाज उठोवप जावपाक गरजेचे आसा, कारण खुबश्या फावटी आमी पळयता की आवाज दाबले गेले वता. सरकारी इन्फ्लुअन्स म्हणा, आपल्या जॉबाच्या भयाक खातीर किंवा आनी खंयच्या गजालीं खातीर लोक आपलो आवाज उठयनात. पूण ह्या लोकांनी निर्भयपणे आयज दाखोवन दिले की आवाज उठयल्या उपरांत जर सगळे एकठांय येत, म्हणजे एक म्हण आसा की एका बोटान काय जायना, जेन्ना ती 5 बोटां एकठांय येता हाताची तेन्ना ती मूठ जाता. आनी त्या टायमार ती जी फोर्स आसता न्ही ती कोण बीट करपाक शकना. सो आज आमी एक धडो घेतलो गोंयकारांनी की अशें जर आमी एकत्र आयले तर जें कितें चल्लां ताका आमी हांगा पूर्णविराम लावपाक शकता. तशेंच फाल्यां गोंय आमी अस्मिताय दीस मनयतात आनी गोंयच्या खातीर खुबशे जाणांनी आपली बलिदान दिल्लें आसा आनी खुबश्या जाणांनी गोंयच्या खातीर खूब कितें केल्लें आसा. पण आयज चिंबलकार रस्त्यार आयिल्ले आसा, आपलो जो हक्क आसा तो लोकां मदीं दवरिल्लो आसा तेंच्यांनी. पण खंय सभेन, विधानसभेन जे बशिल्ले आसा तांच्यांनी आयज मेरेन हाजेर कांयच आपलो मुद्दो आसा कांयच मांडूंक ना. वयल्यान ते दुसरेच जे मुद्द्यांचेर उलयतात, जे मुद्दे गोंयान तरी घेवपा सारके नाशिल्ले. आनी आतां आमचे मदीं आसा डायरेक्ट प्रोड्युसर आमचे देविता, ते फाल्यां फिचर करपाचे आसा ओपिनियन पोलाचेर. ताचे कडेन जाणून घेवया. हय, फाल्यां अस्मिताय दीस आमी मनयतात आनी 60 वर्सां आमची अस्मिताय म्हणल्यार ओपिनियन पोलाक जाता. आनी तेन्ना एक कळून आयिल्लें, तो ओपिनियन पोल जाल्लो तेन्ना, की गोंयकार सुशेगाद ना. जे गोंयकाराक आमी टॅग लायतात की गोंयकार सुशेगाद आसात, आनी गोंयकार सुशेगाद आशिल्ले जाल्यार तो ओपिनियन पोल घडचो नाशिल्लो. आनी आयजूय तेच दिसून येतात की गोंयकार सुशेगाद ना. ते जेन्ना आपल्या अस्तित्वाचेर येता तेन्ना पेटून उठतात. तशेंच ओपिनियन पोल जो मुखेलपणान ज्या बुनयादीचेर घडून येतालो तो म्हणजे आमकां गोंयाक वेगळें दवरूंक जाय आनी विलिनीकरण नाका. कारण गोंयचेर राज्य करपी राजवट्यो खूब येवन गेल्यो आनी गोंयकारान केन्ना गोंयचेर राज्य केलें ना. आयज ती संद गोंयकाराक मेळटा. गोंयकार आसा तो सीएम जाता वा विधानसभेतूय वता. पूण आयजूय तोच प्रश्न आसा की गोंयकार जरी प्रजाक आतां आमच्या म्हणल्यार प्रजेचो राजा जालो तरी सुद्दां तो प्रजे खातीर वावुरता काय कितें. आनी तोच हुस्को आयजूय आसा जो 60 वर्सां आदी आशिल्लो. तशेंच 60 वर्सां आदी जो हुस्को आशिल्लो अस्तित्व, गोंयचें अस्तित्व सांबाळपाचो, तोच हुस्को आयजूय आसा. म्हणजे कांयच बदललेलेंच ना. चिंबलकाराचो इश्यू जावं वा भोमकाराचो इश्यू जावं, म्हणजे गोंयचें जे वेगळेपण राखपाचो हुस्को जो गोंयकाराक 60 वर्सां पयलीं आशिल्लो तो आयजूय आसा. आनी म्हाका दिसता हाचेर गोंयकार तर आतां विचार करता ते आमकां चिंबलकाराच्या इश्यूचेर वयल्यान कळटातूच. पूण आमी आतां सगळ्यांनी खरेंच विचार करपाचे गरज आसा की खरेंच आमचें गोंय उरतलें काय कितें, आनी आमी आमचें अस्तित्व राखूंक पावतले काय कितें. येस, गोंयान जे कितें मुद्दे चलिल्ले आसा आमी ते तुमच्या कडेन पावयल्या आनी जे ग्राउंड रिपोर्ट म्हणटा ते आमी तुमच्या मेरेन पावयलेले आसा. तसोच आयज आमच्या न्यूज रुमा वयलो न्यूज रुमांतलो ग्राउंड रिपोर्ट आसा तो आमी तुमच्या कडेन पावयल्लो आसा. ताच्या खातीर आमी मुखार कितें कितें चलता ते तुमकां सांगत रावतले. ताच्या खातीर पळयत रावात The voice for Coin.